पयलीं म्हागेलें सांगपाचें आसा जो एक आमचो MLA म्हाका दिसता वेलीचो रिगार्डींग ड्राफ्ट आगरचे पॉलिसीचे उलयलो. रिगार्डींग ड्राफ्ट पॉलिसी आमी कोणाक दिवना. त्याने ताका कशी मेळ्ळी, खंयच्यान मेळ्ळी आनी कशी उलयता तो कांय खबर ना. ड्राफ्ट पॉलिसी कोणाकूच दिवना. म्हणजे तो आतां आसा काय गेलो काय खबर ना म्हाका. आसल्या तेणें आयकुचें. आं He's gone, so you don't have to reply to him. ओके, बरें आसा. पयलें म्हणल्यार आमचे सगळे MLA, आमचे मानादीक MLA सगळे उलयले आनीक आपली आपली मागणी सजेशन दिली. बराबर आसा. आतां तुमी आमकां सपोर्ट करतले काय ऑपोज करतले? तुमी सगळ्यांनी मांडलां, मागलां, सगळें बरें आसा, पूण ऑपोजूय करतात. कट मोशन पळय आमचो MLA तो पात्रांव आमदार आगळीचे पॉलिसी कोणाकूच खबर ना, कोणाक दिवना. कोणा कडल्यान रे? हांवें दिवना. हां, कोण दिलें रे? कोण दिलें तुका? कळ्ळां म्हाका. Honorable Minister Marshe, you please reply. Draft policy. I question घाल म्हाका रिप्लाय येयला. आमी ड्राफ्ट आसूं कोणाक Honorable Minister, please reply. बरें आसा. You continue your reply. आमकां आतां सगळ्यांनी उलयलें, बरें दिसलें म्हाका की आमचे कॉर्पोरेशन जें आसा तें आयज आमचे गोवा स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जें आसा तेणी आयज बरें काम केल्लें आसा. तेणी आमचे जे हांगसर फार्मर आसा तेंचे कडल्यान घेवन हांगसर वेजिटेबल जे आसा आमकां भायल्यान हाडटाले ते आमी तेंचे कडेन हॉर्टिकल्चर जे आसा कॉर्पोरेशन तेणी आमच्या शेतकऱ्यां कडेन घेवन सगळे तरेचे आयज तेणी हांव तेंचें अभिनंदन करता की वेजिटेबल परचेज करून तेणी डिपार्टमेंटान 3 कोटी वयल्यान इन्क्रीज टू 6 कोटी एन्युअली. हे तेणी गोंयची भाजी म्हणजे 3 crores म्हणजे 6 crores बरें हें काम केलें आसा. व्हेरी गूड. आयज कितें जालें, थंडी चड खाता. म्हाका खबर ना, हांव आपल्यान येयलो. आं, आमचे बाब कार्लूश बाब तेणी सांगलें की खाजन बांद इन ऑर्डना कॉन्स्टिट्युएन्सी पडवळ खाजन बांद जे तुजी करपाचें आसा तूं सगळें करून घेता हरशीं. आनीक आमचे डायरेक्टर तुका रोखडें करून दिता. तुका थंय खबर आसा तशें करतलो हांव. होय डायरेक्टर तसो करतलो, नो प्रॉब्लेम. हें जें आसा तुगेलें सगळें तें हरचें हांव जाणा कित्याक तूं हें आसा शेतां तुमची ती सगळी प्रोटेक्ट करता आनी बरी गोश्ट आसा. बांद ते बांदपाक जाय, खरी गोश्ट आसा ती आमी पळयतल्यार कितें आमची सॉयल कन्जर्वेशनूय डिपार्टमेंट आसा. कित्याक आमचें सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट जें आसा तेंवूय कितें आसा तुका खबर आसतली. आतां डायरेक्टर दुसरो आमचो म्हाका दिसता डायरेक्टर दुसरो येयलो पळय आमचो नवो येयलो मातशें नांव मातशें येता देसाय. हय म्हणजे सांग बरो आसा. आनी तो रोकडो क्वीक धांवता बीन. तो मातसो जाणटो जालो न्हू, रिटायर जावं गेलो जालो. हो बरो आसा. आनी हें तुगेलें पडवळ खजन जें आसा तुका म्हाका दिसता एक्सपेंडिचर सँक्शन जाल्लें आसा तुगेलें. तो कालिजार 8 फोंडे खाजन तुगेलें मोयरा तें जातलें. खुर्ची तेंच तें
खोर्जुवें खाजन लँड खाजन मान तेवी टेंडर फायल केल्या फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन म्हाका दिसता ते आयिल्ले आसा ते जातले ओके. दुसरो आमचो बाब निलेश काब्रा आलो गुदांव जे आसा हे गुदांव सगळे आमी रिपेर करपाक घेतले सांगले आसा PWD हें काम जातलें. तुमचे सगळें सांगपा जाय काय एक बरोबर सांगू म्हणजे तुमी आयज सगळें एक जाता कितें आसा हय जें कितें काम आसा तें सगळें काम जातलें. आमचे सरकार कडेन आमचे सरकार कडेन पयशे आसा नो प्रॉब्लेम. पयशे ना जाल्यार पासून आमकां केंद्रा कडल्यान पयशे मेळटले प्रॉब्लेम ना. तेन्ना आमी सगळे आमचे आसा कितें आमच्या वयर नंबर 1 नंबर 2 आनी आमी गोंयांक कितें म्हणटा आमी ते हें डबल इंजीन हे इंजीन आनी तें इंजीन एक जावन आमकां पयशे भरपूर येतले. कांयच भिवपाचें शेतकऱ्यांनी भिवपाक ना. आनी प्रायम मिनिस्टर जो आसा आमचो मोदी ते प्रायम मिनिस्टरान सांगलां की कांयच भिवपाचें ना आनी हेका शेती खातीर चड बजेट दवरला आनी शेती ही चड जातली म्हणटकीर आमी शेतकऱ्यांक चड आमी एनकरेज करपाचें. शेतकरी सगळ्यांचे आसा प्रत्येकान मांडलां की शेतकरी आसा शेतकरी रोवताय रोडताय कित्याक आमचे एक आमचो मिनिस्टर गेलो हांगा दिल्ली आनी तेन्ना देविलाल आशिल्लो. देविलालाक सांगपा लागलो तो गेलो तो चीफ मिनिस्टर की गोवाकार लोक रोडताय. ते होय गेल्लो संजय बांदेकर ताका बाबड्याक खबर ना म्हणजे ते सांगपा गेल्लो पयशे हाडपाक ना तें सांगपाचें ना हो नाका मस्ती करता हो तेन्ना खंय आशिल्लो म्हाका खबर नासलें तेन्ना तो ना तो मागीर म्हणून हे आमचे विजय सरदेसायांनी कितें हें केल्लें आसा सजेशन दिल्या ही सगळी तुमची सजेशन आमी आसा दवरता सगळीं आनी आमचे डिपार्टमेंटान धाडटा तुमची कितें कितें आसा तें सगळे तरेची. आनीक एक काम करा तुमी कट मोशन दिलें ती विड्रॉ करा. बराबर न्हू रे हय हा कट मोशन सर मंत्री बाब जालें ओ सद्गुरू आयिल्लो न्हू सद्गुरू आयिल्लो तेणें कितें केलें माहिती सॉयल 3.5 करोड मोडे सरकारान. बाय आयकय हय आमी कांयच म्हणना आग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान कांय म्हणूं ना कळ्ळें. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तुम्ही हे इव्हेंट केलो इव्हेंटा 3.5 करोड मोडे म्हणूं ना मोडे डिपार्टमेंटान तेच कितें फायदो जाला तो गोंय येयलो सॉयल कन्जर्वेशन करपा येयलो. सॉयल कन्जर्वेशन सगळें करया म्हणलें मरे हा सगळें करया म्हणलें मरे. हय ना तेच कितें तो जालें तो येयलो तो रे हय तो म्हणटा तो येयलो तो कोण सद्गुरू सद्गुरू तुमी आल्लो थिंगा स्टेज हांव आशिल्लो रे हांव चोवपा येयल्लो न्ही गेलो न्हू तो कितें उलयता तें आयकोपा येयल्लो खरो कितें बाब बरें उलयता आयकोया आयकोपा कितें जाला पूण पयशे हांवें दिवं ना पयशे डिपार्टमेंटा गेले ते दुसरे डिपार्टमेंटा गेल्या. आमा तो कितें आयिल्लो आतां तुमकां सांगपा येयल्लो मंत्री घालुया तुमकां फुडें वचया. या तुमकां सांगपा फुडें येयल्लो वचया. आयकय तुमगेले तुमकां सांगपा येयल्लो ही गोंयची जे शेतां भाटां ती राखून दवरा म्हणून दिवं नाका म्हणून कोणाक हे आमकां फुडाराक जाय म्हणून तें सांगपा येयल्लो आनी कांय ताचें म्हणलें हें ना. पूण ताका लागून ताणें आपलें हें भाशण बिशण केलें आमी आयकलें तुमी आयकलें आसता येस फुडें वचया जाता वचया फुडें हय हय चाल बरें. येस आतां हांव दिल्ल्या वयरे प्रमाण 7 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक काल मुखेलमंत्रीन लाडू दिलो 69 आणि 70 वयल्यो कपात सुचोवण्यो हे कितें सभागृहाच्या मतदानांत घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वेळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 64 69 आणि 70 सभागृहाच्या मतदानांत घालता.
जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 64, 69 आनी 70 मंजूर जाल्यो. सभागृह आमकां आज कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह सोमार 29 जुलय 2024 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.